जमलो आम्ही घरा देवाच्या वाईन रूपांतर करून कोडीन क्रिस्ताच्या भक्तीनूर बेन आयल्या आम्ही जेवणा सोम्याच्या सोम्याची सुत एक पोट्या बांधन मोगाच्या सोम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दीता समाधान सौम्याचे बर जीविका पूर्ण जीवन बरवोशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. ख्रिस्ती बोमगाळ भावन आणि भयणीनो, देवान आम्हा सर्वांक ताच्या सारक्याचो आणि रुपाचो जावन रचला. आम्हा सर्वांतय साबार तालेंतां देणी देवान आमकां दिल्यांत. देवान आमकां देणी दिल्यांत आमी गर्वान भरच्याक न्ही, हंकार दाखोवच्याक न्ही, बागार आमकां दिल्ली देणी हेरांच्या बरेपणा उपयोग करून देवाची जेजू ख्रिस्ताची महिमा प्रकट करच्याक. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवान आमच्या जिवितांत दिल्ल्या सर देण्याक ताका आमी आज अर्घां दिता आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत देवान दिल्ली देणी हेरांच्या बरेपणा खातीर, हेरांच्या उदारगते खातीर, हेरांचो भावार्थ वृद्धी करूंक आमी उपयोग करनातल्या खातीर देवातान बोगसने मागया. आमच्या जिवितांत देवाची देणी कशें हाचे शुभ वर्धांत आमी आयकले प्रकार जेजून आनी मोरयेन आपल्या जिवितांत देवान दिल्ली देणी हेरांच्या बरेपणाक उपयोग केली. त्याच प्रकार आमी उपयोग करूंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. संगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजक म्हणया उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगे वंसदान सामकार मोरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista काकुळट Krista काकुळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट. प्रार्थोया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्ग आनी संवसारांतून चलयताय तुज्या परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळाची शादी आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो करो देव जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भावा भयणीनो, आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता
आनी कामांक वेगवेगळ्या तराचे आसतात पूण सोमेस्त थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्ताच्या आदाया पासत म्हणून दिल्यान अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जानवायन उतार प्रगटचे देणें दिता आनी एकल्याक ते अर्थून विवार दिवचे देणें एकल्याक त्याच आत्म्या थंय बोवार्थाचें देणें मेळटा आनी एकल्याक पिडा गूण करचे देणें एकल्याक आश्चर्य करचे देणें आनी एकल्याक प्रवाद करचे तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा एकल्याक विचित्र बसो उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या बसाचो अर्थ सांगचें देणें पूण ही सर देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता देवाचे उतार हे देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय जें कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या जें कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतेल्या सर्वेस्पराचें व्हडपण ताची पदवी ताणें केल्ली विचित्र कृत्यां आमी वर्णितेल्या देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरची न्हय आमचीं भुरगीं तांच्या भुरग्यांक तीं खबर सांगतेली तेन्ना ती आमची पातयेणी देवाचेर दवरतली देवान तांकां कितें केलां तें विसरनासता ताच्यो आज्ञा सदां काळ पाळटली देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरची न्हय आमच्या पुर्वजां सारकी जावचें न्हय ती देवाच्यो आज्ञा मोडून मस्तेंची येली धरून काळजाची आनी विश्वास खणलेली ती जाली देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरची न्हय देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरची न्हय उबी रावया सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांतर देवान तुमकां आपोवणें दिलां सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो सांसुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया 2 दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाच्या पोवणे आसले ते वायन उणो पडलो तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हळें बाये
तुजो हुस्को म्हाका कित्या म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना तो वळू ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा जुदेवांचे सुद्दां साराचे दुस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे सोमचे आसले पात्रांचे सो मांडे ते आस दवरले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते कांट पर्यंत भरले ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीन व्हरा तांणी वर्ण दिलें जेजूच्या कारबाऱ्यान जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायण जाल्लें उदक साकोन पळयलें तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें उदक हुस्पून वेल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरें ताका पोवन ताचे लागीं म्हळें कोणी जाल्यार उंची वायन पयलें वांडटा आनी सयऱ्यांनी तादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरलाय ह्या आपलें पयल्या सरेन जेजून गालिलियाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सतमानूंक लागले देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता आमच्या चलत्या जिवितांत असऱ्यांकरच्या जेजू ते मोगाळ भावना आनी भयणीनो एका पिरगज विगारान एका पिरगजींत मिसा वेळार कुमगार वांटूंक लायक मुखेल्यांक विंचलें आनी तांचें नांव तांच्या पिरगज लोकांक सांगलें गवळी बापा तावणी तांकां कुमगार वांटच्या परवणगी लाभली जाल्यार थोड्या लोकां मदें गुसू पिरी पिरी सुरू जालें तो ह्या ती कुमगार वांटूंक योग्य गी म्हणलें सवाल त्या लोकां मदें उदेलें आनी थोड्यांनी ह्या जगातान कुमगार घेवंक अवकाश मेळनातल्या वेळार कुमगार वांटच्या विशेश मोन्यारान तावणी कुमगार काणगेन सुद्दां बंद केलो जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो येवकरिस्ताच्या विशेष मोन्यारां कडेन आपूण कुमगार वांटूंक योग्य न्ही म्हणलें कालतेपण आसलें जाल्यार तो ह्या ती कुमगार वांटूंक योग्य गी म्हणल्यार सवाल करतल्या त्या लोकांतय तांच्या जिवितांत तांच्या मोतींत तांणी 2 संगती तांणी विसरल्यो पयल्यान येवकरिस्ताची विशेष मोन्यार कुमगार वांटूंक योग्य न्ही तर तोच कुमगार सेवूंक हांव ह्या ते योग्य गी म्हणलें सवाल तांचे तें येवना दुसऱ्यान पवित्र सभेचो कुमगार वांटचे एक सेवा आनी ती सेवा पवित्र सभेच्या बरेपणाक शिवाय कुमगार वांटेलांचें गण या गर्व सोडोवच्याक न्ही म्हणलें चिंता तांच्या मतींत नातलें मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमकां देवान साबार देणी दिल्यांत ही साबार देणी देवान दिल्ली कशी वापरचें म्हणलें हाच्या पयल्या वाचपांत सान पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत तो विवरसिता आमी सर्वांक जाण आसल्या प्रकार कोरिंथ रोमा शहराचे ग्रेस्त प्रांत्य ते कितलें ग्रेस्तगी तितल्यांत नैतिकतेंत इल्लें दुर्बळेंच म्हूण येता आनी सान पावलोन त्या कोरिंथ शहरांत 50 वर्सांची बरी खबर परगटली मात्र न्ही जुदेव न्ही आसल्या थोड्यांक क्रिस्तांव सेती केलें आनी क्रिस्तांव केल्ल्या जुदेव न्ही आसल्या लोकांनी आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांत भावार्थांत जियेतना साबार समस्या तांचे मदें उदेले आनी ह्या साबार समस्यांक साबार कारण आसली आनी एक कारण जावन आसा तांचे मदें उपजल्ले पंगड तांचे मदें थोडे आपूण पाऊल आसो आपूण आपोल आसो आपूण केफस आसो आपूण जेजूसो क्रिस्त आसो आनी विविध पंगड करून तांणी आपल्या लोकां मदें वांटे केल्ले आनी असल्यांक एक करच्याक एक कूड तशें एक आत्म जावन जिये म्हणून सान पावलो तांकां शिकोवन दिता आनी तो हाच्या पयल्या वाचपान तो आमकां म्हणटा की आत्मीक देणी विविध पूण येता ती देणी ती पवित्र आत्म्या तावन आत्मीक देणी विविध तरी
पवित्रात्म मात्र ती देणी दिता पवित्रात्म एकलोच आणि ही पवित्र आत्म्याची देणी हर एकला दिसून येतात आणि ही देणी हर एकलो व्यक्ती आपल्या आदाया प्रकार या आदाया खातीर उपयोग करीचे म्हणून सांत पाऊल सांगता तर मग बाबडीनो ह्या वाचपा मुखांतर सांत पाऊल आमकां कसले लिसांव दिता पयल्यान देवान हर एकल्यांक एकाच तराची देणी दिवंक नात वेगवेगळी देणी दिल्यांत आणि सांत पाऊलन ताची शुभ वार्ते आयच्या पयल्या वाचपान सांगले प्रकार थोड्यांक शुभ वार्ता प्रसार करचे आणि थोड्यांक शुभ वार्ता प्रसार केल्ली अर्थ सांगून हेरांक तांचो सारांश दिवचो आणि थोड्यांक पिडा गुण करचे आणि थोड्यांक असर्यांक करचे या प्रावाद करचे साबार देणी जेजून आमच्या जिवितान दिल्यान तो म्हणटा आणि दुसऱ्यान सांत पाऊल आमकां सांगता की देवान आमकां दिल्ली ती देणी आमच्या स्वार्थ खातीर आमी उपयोग करचे न्ही बगार देवान आमकां दिल्ली देणी पवित्र सभेच्या सेवे खातीर आमी उपयोग करचे देखून आमच्या जिवितांत कसलेच विशेष देणी असल्यार खंडीत जावन ती विशेष देणी आशिल्ल्यानी विशेष देणी नातिल्ल्यांची तांणी नखरे करचे न्ही तांची किळकुळां करचे न्ही तांकां हल्क करून उलोवचें न्ही बगार एखाद्या वेळा तांच्या थंय बरी देणी असल्यार ती देणी एखाद्या वेळा पवित्र सभेच्या लोकांक अर्थ जायनासतना उपयोग केल्यार ती देणी तांकां कांय बरेंपण तांकां मेळना म्हूण सांत पाऊल म्हणटा दाखल्याक सबारांक पवित्र सभेंत दुसऱ्या शब्दांनी ह्या भाशांनी उलोवंक कळल्यार एखाद्या वेळा त्या भाशांनी पवित्र सभेंत उलयल्यार एखाद्या वेळा ते कोणाक अर्थ जायना जाल्यार तांणी उलोवनी की तांचो प्रयोजन ना ते खातीर मोगाळ बाबडीनो सांत पाऊलाच्या पयल्या वाचपा मुखांत आमकां सांगता की देणी दिवची पवित्र आत्म्यान आनी सर्व देणी आमकां दितलो तो पवित्र आत्मो ताच्या कुशे प्रमाण आमी सर्वांक देणी वांटता आनी तेच प्रत्येक रितीन शुभ वार्तेन ती जेजू क्रिस्त वापारे मुखांत आमकां सांगता देवान आमी सर्वांक देणी दिल्यांत आमच्या सामर्थ्य प्रकार आनी आमची सामर्थ्य आमचें बळ कशें आसा त्या प्रकार आमकां दिल्ली देणी आमी वापरूंक जाय आनी वापारी मुखांत तो सांगता थोड्यांक 5 तालेंतां थोड्यांक 3 तालेंतां आनी थोड्यांक 1 देणी देवान दिवन दिल्यांत मात न्ही ती दिल्ली देणी आमी वायू वाटा घालचे आनी देवाची महिमा प्रकट करचे सोन मातयेंत आमी पुंजोवन दवरची न्ही या पूर्ण दवरची न्ही म्हणटा मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सालत्या जिवितांत आमी जियेतना प्रत्येक रितीन आमकां दिल्लें तें बरेंपण आमकां दिल्लें तें तालेंत आमकां दिल्लें तें धैर्य बळ आमच्या जिवितांत पळयतात मत आमकां मेळ्ळें सर्व देणी आमी कशें वापरचें म्हणून सुवार्ते मुखांत जेजू आनी मोरी आमकां शिकयतात आमी सुवार्थ आयकली जेजू आनी मोरी काना शारांत लग्ना गेल्ल्या वेळार थंय वायन उणो पडलो आनी मोरयेन जेजूच्या कानांत येवन वायन उदक घाल्लें वायन करूंक ताका मोरयेन जेजूक सांगलें आनी जेजून मोरयेची उतरां पाडलीं आनी असर्यां केलें आनी हांगा पळोवंक गेल्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो मोरयेच्या जिवितांत ती देवान एक देणें तिका दिल्लें तें देणें जावन आसा तिच्या पुता कडेन विनंती करचें आनी हें देणें मोरी त्या वेळार त्या काना शारांत लग्नाच्या माटवांत तें देणें वापरता आनी त्या व्हंकले न्हवऱ्यांची मर्याद ती सांबाळटा तशेंच दुसरें जेजू तें एक देणें देवान दिल्लें जावन आसा असर्यांक करचें हेरांक बरें करचें आनी हें देणें जेजू थंय केवळ व्हंकले न्हवऱ्यांची मर्याद राखच्याक वापरना बगार आपली महिमा प्रकट करच्याक आनी तशेंच उणो जाल्लो अशीर जाल्लो शिसान थंय अशीर जाल्लो भावार्थ वृद्धी करच्याक जेजू तें देणें वापरता मोगाळ भावन आनी भयणीनो शिसान थंय भावार्थ उणो जाल्लो कित्याक म्हळ्यार आयच्या शुभ नाकरेक आमी वाचता जेजून तें असर्यां पयलें असर्यां काना शारांत केल्लें आनी आपली महिमा प्रकट केली मात न्ही शिसान थंय भावार्थ सोडयलो मात न्ही शिस जेजूक सतमानूक लागलें म्हूण शुभ वार्तेन सयती आमी वाचता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमची देणी जेजू बरी आमी देवा थंय भावार्थ सोडोवच्याक उपसोवच्याक आनी कोणा थंय अस्कत आनी अशीर भावार्थ आसा आमच्या भावा भयणी थंय तांचो भावार्थ गर्त करच्याक आमी वापरचे शिवाय तांचो भावार्थ आमी अस्कत करच्याक न्ही एखाद्या वेळा आमी आमच्या भावा भयणीचो भावार्थ अस्कत करच्याक आमी देणी वापरता तर तांकां जेजू म्हणटा तो पातकी आनी त्या पातक्यांक जेजू कितें करचें म्हूण शुभ वार्तेन म्हणटा तांणी आपल्या गोमट्याक एक दांताचो फातर गोमट्याक बांदून तांणी दर्यांत उडचें बरें म्हूण म्हणटा तर मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आसली देणी आमी हेरांच्या बऱ्यापणाक जेजू आमकां सुवार्ते मुखांत वापरूंक सांगता आसतना दुसरो एक विशय जेजू आमकां सुवार्ते मुखांत सांगता कितें म्हळ्यार
की जेजू आसा थंय अजापांस घडटात. कोण जेजूक आपल्या जिवितांत आपणायता, आव्हान करता, तांच्या जिवितांत सर बरेंपण करता. आनी त्याच खातीर आमी साबारपणी आमी जावं पवित्र जाग्याक वेता, पोठ्ठा वेता, रितीरेक वेता, नोवण्याक वेता, कित्याक आमचें तें बरेंपण जायचें म्हणून. हांव बेळगांवांत एका पिरगडीन सेवा दिवन आसतना ते बिझनेसमॅन आसलो आनी तो वर्साक एक 500 फावटी पवित्र जाग्यांत भेट करतालो, देवा कडेन मागतालो. आनी कित्या खातीर तूं वेताय म्हणून विचारतना तो म्हणटालो, कदाळा म्हजें बिझनेस वीक जावन आसा, कदाळा म्हजें बिझनेस पडटा, हांव कदाळा हांव पवित्र जाग्याक भेट करता, देवा कडेन मागता आनी थंय गेल्ल्या वरवीं म्हजें बिझनेस इल्लें वयर येता म्हणटा. मुखार भाव भयणीनो, ताच्या उतरांत आमी पातये तावंगी ना म्हूण आमकां सोडलें जाल्यार ताका एक बरी जबाब दिवन की आमकां साथ दिना जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, जर पवित्र जाग्यार वचून जावं पोट्टा वचून जर तर आमचें तें भावार्थ चड जाता, तर आमचें तें खोटेपण आशिल्लें माजवण बरेंपण येता, तर आमी बरो व्यक्ती जाता, तर उडास करया, आमी मतीन दवरया. जर तर आमी खुद्द जेजूक भेटल्यार आमच्या जिवितांत कितलें बरेंपण जायना. आनी हाका दाखले साबार शुभ वर्तन आमकां वाचूंक मेळटात आनी प्रत्येक नाज वाचूलो दाखलोय एक जावन आसा. तशेंच मोगाळ भाव भयणीनो, प्रत्येक रितीन जेजून सिमोनच्या पेद्रूच्या घरा वचून तापांनी दिल्ल्या आपल्या सासूमांयकी जेजून बरें केलें. जेजू भेटले वरवीं, जेजूंच्या घरा गेल्ले वरवीं ती सासूमांय बरी जाली. मात न्ही जायराच्या घरा वचून गेल्ले वरवीं जेजून भेट केल्ले वरवीं ताची धूव मरण पावली, जिवन जाली. मात न्ही जाकेवाच्या घरा जेजून भेट केल्ले वरवीं जाके आपली फाटली जिणी बदलता, मात न्ही आपणा तें आसलें धन निर्वंतलें अर्दें तो वांटून दिता. आनी हाका प्रत्येक रितीन मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू प्रत्येक रितीन एम्माउसच्या वाटेन येतना अशी सांगतो भेटतना शीच आपणा सांगता ज्यो म्हूण जेजूक म्हणटना जेजू पुनर्जीवन जाल्लें तें रूप ताची सांग पळोवंक मेळटा आनी शिसान तें बदलावण जाता. तर मोगाळ भाव आनी भयणीनो, कोणाच्या घरात जेजू येता तांचें पोरणें जिवीत माजवता, नवें जिवीत तांकां मेळटा. तरी आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया, जेजूक आमच्या काळजांत ये म्हूण आमी मागया. मात न्ही आमच्या जिवितांत आमकां दिल्लीं सर तालंतां, सर बरेंपण आमी हेरांच्या बरेपणाक वापरूंक, हेरांच्या भावार्थ आमी वृद्धी करूंक, आमी ती तालंतां तें देणी आमी वापरूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया. आमची जिणी तुवेंच दिलेली सौदेणी घेऊन आयला काल तेपोनी नितळ निर्मळ मोती. जेजू आमच्या सौम्या संगी जम्याव तुझी राखी मानून घे, ओपून घे किरकोळ आमची ही गाणी. स्वीकार कर मोगाळ बापा, आमकां सर्पिताव तुका. उंड्या वायणा सोबे घे तू आमकां, बर आमचें जिवीत मोगाळ तुज्या. आमचें जें कितें आसा तुजें सुदेणें जावन आसा. तुजे आशे तुजे कुशे काल जावन राखून आसा. तन मन धन आमचें समर्पिताव आयच्या दिसा. जीवन हेत पावन कर, कृपा तुजी वोतून आमचेर. स्वीकार कर मोगाळ बापा, आमकां
सर्पीत हांव तुका उड्या वायणा सोवे घे तूं आमकां भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानत असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या भुईसवेच्या दवा सरीस म्हणून घे सर्वेस्पुरा जितले फावटी आमी हे बलयेचो उगडास धरून संभ्रम करता तितले फावटी आमचे सोडून येसो वावरतून चलयताय देखून ह्या पवित्र गोठान फावो बरी वांट घेवंक आमकां निर्मी म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ते सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां रे मरयेतावन जल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळ बरा सांगती तुझ्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतर गायता पवीन दरबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण मागता जावन ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेसपरीच्या वानसतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत वावरतलें हे म्हज्या आवडा साकरात Bavarta sogutu pergatuya तुझ्या कोर्सा आणि पोणा जीवन पोणा वरवीं तुवें
आमकां सोडयलाय सुमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सडवण कर जय क्रिस्ताचे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविता सोवुंडो आनी सोडूनची काल सुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगासेवन त्याला आमी सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची काकूत करे तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो करे आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मोरये देवाचे माये संगती भगेवन झुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूतांक आनी रक्तसाक्षांक आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकांय फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुरंदराच्या जना मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपडटो ख्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तसे आमची पातकां भोग आनी आमकां ताळ्ळे पडोवन दिनाका पण वायटांतले सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेंच्या बाग आनी आमच्या सर्वंदराचे क्रिस्ताचे येणे बरोवसो नत्रकतेल्यांक आमकां ज्या उदार काकोलतीन सर पातकांतले सुटे आनी सरा कांतांतले वाचय कित्याक क्रसवोटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल म्हणजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येत आनी रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगासन एकवट आसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे
देवाची शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाची शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी सौम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली सौम्याची सुस्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका सौम्याची सुस्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या दिताय बुडो जिविताचो तो सोम्याराय काळजाचो दिताय बुडो जिविताचो तो सोम्याराय काळजाचो ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या गोळी सुमी मोसो साला तुझो म्हाका दिला गोळी सुमी मोसो साला तुझो म्हाका दिला ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या आत्मीक कोसळकी देणे दैवीक तुझे निर्मणे कोसळकी देणे दैवीक तुझे निर्मणे ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ए जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ये जेसूये काळजान म्हज्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या ए जेसूये काळ
तुझ्या भर काळीज हे मोगान तुझ्या प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एका सर्गींच्या उंड्यान दोशी केलाय. तो एका काळजाच्या आनी एका मनाच्या आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वस्वर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उण्याचेर आशीर्वाद. सोम्याचे नावे आमचो आधार. ताणे रस्ता सर्ग आनी संवसार. सोम्या आयक आमचे मागणे आनी आमची बोप तुजे मुखार पावोवन दी. प्रार्थुया. मोगाळा बापा, तुझ्या विचित्र दन्या मुखांतर जेजू क्रिस्ताक आमकां तुवें दिलय. मात न्ही आज प्रत्येक रितीन आमी ताच्या बलिदाना मुखांतर ताचें कूड आनी रगत आमी सेवली. ह्या मिसाच्या बलिदान आमी भाग घेतना आमकां आमच्या अधीन दिल्ल्या उंड्यांचे दराळ आशिर्वादां घाल. हे उंडे सेवले आमी सर्वांनी प्रत्येक रितीन आमचे थंय तुज्या मुखांत आयलो तो मोग हेरां ते वांटून दिवंक आमकां करपा ती. आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्याचे नांवी. आमेन.